सगळ्यांक येवकार आनी वेलकम. आयज नॉमिनेशन्स भरपाची लास्ट डेट आसली आनी सोंपले. दीस सोंपलो नॉमिनेशन्स आनी चडशे कॅन्डिडेटांनी सगळ्यांनी फॉर्म्स भरलेले आसा. आनी आतां खरें अर्थान फाल्यां स्क्रुटिनी जावन मागीर विड्रॉल 22 तारखेच्यान कळटलें की कितले कॅन्डिडेट्स वॅलीड आसा आनी कितले सारके आहात. सो खऱ्या अर्थान आतां इलेक्शनाक नेट येतलो, कॅम्पेनींग आनीक एग्रेसीव जातली आनी कितें कितें एलिगेशन्स, कितें कितें फेक न्यूज चालूच उरतले. त्याच बाबतीन आमी सांगत आसा की हे जे इंडिया अलायन्स आसा ते कशे बीजेपीनूच तांकां फुडें काडलेले आसा आनी दोनूय कॅन्डिडेट जे आसा दिल्ले आसा इंडिया अलायन्सान ते बीजेपीनूच फायनलायज करून तांकां आवट केल्ले आसा. आनी ते उदाहरण सारकें आयज कळटा. कित्याक कालच्यान एक फेक न्यूज, एक फॉल्स न्यूज आवट जाता आनी ते आमचे पार्टीक लिंक आसा ती तुमकां दाखयता. तुमकां खबर आसा, पयलीं तुमकां सांगता की मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागलेलो आसा आनी फॉल्स न्यूज नाजाल्यार फेक न्यूज स्प्रेड करूंक मेळना, जावं ती सोशल मिडियाचेर, वॉट्सॅपाचेर आनी खंयच्याय प्लॅटफॉर्माचेर. आनी ताका IPC लागता, मागीर ताका दुसरे कायदे लागता आनी 5 वर्सांचे मागीर ताका जेल सुद्दां आसा. जो कोण मनीस स्प्रेड करता, फॉरवर्ड करता, तशें कितें कायदे आसा. आतां ती न्यूज कितें आनी ती सर्क्युलेट खंयसर जाता, कितें जाता ती तुमकां पयलीं दाखयता. ही ती न्यूज एक पोस्ट आसा. एक्चुअली खूब कडेन कोण न्यूज येता तो गोवा पल्स म्हणून घातला. एक्चुअली तो गोवन पल्स की दुसरे न्यूज तेजे आसा तो गोवन पल्स आनी तेजे ईमेल आयडी आसा तो govanpulse@gmail.com म्हणून. एक तेंची ईमेल आयडी आसा आनी तो गोवन पल्स म्हणून तेंचें तें नांव आसा. आतां हें कितें, हेजे आमी डोमेन चॅक केले, हेजे गुगलाचेर सगळे पयले वेबसायट चॅक केले, आमकां कांय मेळूंक ना. सो आमी म्हणून येता की कोण तरी हो यूज करता आनी कोण तरी हें करता म्हणून. हेजे कंटेंट जेन्ना आमी डिटेलान गेले, कंटेंट व्हेरी शॉकिंग आसा. फस्टूतल्यान व्हेरी शॉकिंग. ते कितें म्हणटा, ह्यूज अमाउंट इन कॅश वॉज हँडेड ओवर टू RGP टीम टुडे, म्हणजे काल, ॲट महाराष्ट्र गोवा बॉर्डर बाय द BJP टू फंड RGP इलेक्शन एक्टिविटी इन गोवा. म्हणजे बॉर्डर अशीच उगड्यार आसा. फ्लायिंग स्क्वॉड थंयसर कोण ना, थंयसर रिटर्निंग ऑफिसर कोण ना, थंयसर इलेक्शन कमिशनाचे कोण ना, सगळे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट सगळो भायर आसा, बेश्टो आसा अशें हे पोस्ट सांगता. द फंड इज यूज टू अटॅक काँग्रेस कॅन्डिडेट. व्हेरी इम्पॉर्टंट हा. हो शब्द पळया, काँग्रेस शब्द पळया पोस्टान कितले फाटी येयला आता. द फंड इज टू बी यूज टू अटॅक काँग्रेस कॅन्डिडेट देअर रेप्युटेशन. द मेन एम इज ऑफ द RGP टू स्प्लिट BJP वोट. BJP वोटर्स, आता हे आनीक शॉकिंग आसा, ही फकाणां कशी. BJP वोटर्स आर अनहॅपी बोथ इन साउथ एंड नॉर्थ and due to choice of candidate some of them may vote for Congress and the RGP has take task with attacking Congress candidates in the every possible way. The Congress शब्द हो आणि इंडिया अलायन्स काँग्रेस शब्द हे वटेन 1, 2, 3, 4 आणि इंडिया 5 फाटी जाला यूज. हितू हो पोस्ट अगेन्स्ट आसा RGPच्यान. आमी पयशे घेतला म्हणून सांगला आनी आमकां तरी आमचो डायरेक्ट चार्ज आसा की हो फेक न्यूज आसा आनी हो फॉल्स न्यूज आसा. आनी हेकाच लागून आमी हो तो गोवन पल्स आनी कोण ती तेंची ईमेल आयडी आसा तेज्या नांवाचेर आमी आयजूच आमी कंप्लेंट केल्ली आसा. रिटर्निंग ऑफिसराक एक कंप्लेंट केल्ली आसा की एका मॉडल कंडक्ट लायचो आनी कोणी फॉरवर्ड केला जे सोशल मिडियाचेर, वॉट्सॅपाचेर ना खंयचे स्टेटस कोणी दवरला आनी खंय खंय शेअर जाता तेंचे सगळ्यांचेर एक्शन जावची. सगळ्यांचेर 3 ते 5 वर्सां तांकां इम्प्रिझन जावची असो आमी स्ट्रॉंग मेसेज कंप्लेंट केल्ली आसा. आनी कंप्लेंट करता आसतना आमी अशें फाटीं रावना की थोड्यांक एक पयशे नाजाल्यार की नांव कळोंक ना कोण तो, हेचो ओनर कोण तो कळोंक ना. मात तेगेर आमी स्ट्रॉंगली सांगला की आमकां जर डावट आसा आमी स्ट्रॉंगली सांगता की हे पोस्ट सर्क्युलेट करता इंडिया अलायन्स नाजाल्यार काँग्रेस पार्टी. की हितून सगळें बरयलां की काँग्रेस करता म्हणून. म्हणजे काँग्रेसीक सोंपोवपाक जावन काँग्रेसीक फाटीं फुडोवपाक हें केलां म्हणून. आतां इतले बेकार आसा बॉर्डर आमचे सगळे महाराष्ट्र बॉर्डर म्हणटा, कितले बॉर्डर आसा गोंयचे सगळे ओपनली कॅम्प दितले आनी आमकां करतले. तकलेन सुटलेलो आहा कितें कोण करता तो. आनी तूं जर इजिली सापडटलें कितें ईमेल आयडी केली आनी कोण वॉट्सॅपार तेजे आमी स्क्रीनशॉट मारून ताका धाडलेले आसा आनी कोण तुका सर्क्युलेट करता पळय तूं आतां रेडी राव. तुका तो 5 वर्सांची जेल तरी नॉन अवेलेबल ऑफेन्स आहा तूं इजिली पडटलो. कोण आहा तो गोवन पल्स कोण ओनर आहा ताका इजिली पडटलो. आतां फुडें सांगपाचें म्हणल्यार आतां लोक तेज्याय पयलीं म्हणटाले की आमचे कडेन पयशे आसा, आमचे कडेन म्हजे कडेन खूब गाडयो आसा, म्हजे कडेन बंगले आसा. एवरी कॅन्डिडेट इलेक्शनाक जेन्ना बसता तेन्ना एक एफिडेवीट फायल करता आनी एफिडेवीट जो आसता तो ओथ घेता नाजाल्यार जो नोटरी आसता तेजे कडेन तो स्वॉन करता. आनी सगळ्या मिडियाचेर आयज काल पेपरांचेर येयल्ले आसा 4 लाख अरावंड 4.12 lakhs मनोजाचे एसेट्स आसा, टोटल एसेट्स.
हांव ब्रेकअप दिता. एफिडेविट आसा म्हाजे कडेन, मात तुमकां दाखोवंक मेळना. आयजूच फायल केला आमी तो फाल्यां स्क्रुटिनी जावन तो आवट जातलो, वेबसायटीर आवट जाल्लो आसा ऑलरेडी दिसता तो. सो तेगे तितून कितें आहा, अरावंड 47,000 बँकेन तेजे अकाउंट हे आसा. मागीर कपड्याचे शॉप आहा तेतून ते शेअर्स आहा, तितून 90,000 तेजे इन्वेस्टमेंट आसा. आनी मागीर एक आदली गाडी आहा तेजे अरावंड 1.5 लाखाची गाडी आसा, ती कंटिन्यू जाता, तिका न्यू काय ना ती अशें. आनी बायलेची एक मुदी आनी कांकणां आनी मंगळसूत्र धरून 4.5 लाख आहा तेजे कडेन. 4.5 लाख आसा आनी तूं म्हणटा पयशे आसा आनी एफिडेविट कोण फोटींग उलयता. सो हो आहा तो फेक न्यूज. आमी तरी म्हणटा इंडिया अलायन्सूच हो स्प्रेड करता, आमचो हो तेंचेर आरोप आसा. कित्याक सांग, हेजे कोण कोण आहा ते, कित्याक हितून काँग्रेसच्या अगेन्स्ट कांयच उलोवंक ना, सगळे उलयले ते आमच्या अगेन्स्ट उलयले आनी आमकां पयशे मेळ्ळा. आनीक तुमकां सांगता, जे क्रिमिनल केसीस आवट जाल्ले आसा तितूनय मनोजाचेर 5 केसीस आसा. 5 केसीस घालपाकूच तुमकां खबर आसा, एवरी जो क्रिमिनल केस आहा ज्यो बीजेपी सरकारानूच केसीस घातलेले आसा. बीजेपी सरकारानूच फेक केसीस घातलेली. एक फेक 2 केसीस आहा त्यो मेलावली IIT ते आंदोलन आसलें तेजेर आसा, म्हणजे तेंच्या खातीर झगडटालो तो. मागीर एक कुचोलीम ग्रावंडा खातीर ते लोकल्सां वांगडा तो गेल्लो थंयसर, मागीर तेणी प्रोटेस्ट केल्लो व्हडले थंयसर. आनी एक इलिगल बस्तीन प्रोटेक्ट करपाक नाजाल्यार सेव करपाक नाजाल्यार तेंचे डेमोलेशन हाडपाक, लोकांक सेव करपाक थंयसर, नाजाल्यार गोंयकारां खातीर वाचोवपाक आनी बस्ती डेमोलिश करपाक थंयसर ते गेल्ले म्हूण तेजेर 5 केसीस आहा. आनी ते करपाकूच आमकां नाका जाता. ते कित्याक जेन्ना क्रिमिनल केसीस आसता तेन्ना आमकां फायल करचें पडटा, C7 मागीर C8 मागीर आनी भरपूर टीव्हीर दिवचें पडटा आनी पब्लिकेशन करचें पडटा. तेकाच लागून आमी जे डोनेशन आसता ते मागता आमी कॅम्पेन करपाक. अशें ना की आमी पयशे हेका लागून मागता ना आमचे एन्जॉयमेंट करपाक. जशें की सांगलां 4 लाखाच्या वयर तेजे एसेट्स आसा आनी ही न्यूज फेक आसा. आनी हेज्या नंतर हेजे इम्पॅक्ट कसो असो जाता की हे सगळें स्प्रेड जाल्लें आसा. हे स्प्रेड जाता की आमी बी टीम टॅग तेगेर आसा, मागीर लोक आमकां क्वेश्चन करता, स्पेशली जे इंटलेक्चुअल्स आसा, अरे बाबा हे कितें जाल्ला. कित्याक की विदाउट व्हेरिफिकेशन WhatsApp इतलें स्ट्रॉंग जाल्लें आसा की सगळे चॅनलाचेर येता आनी कोण सोर्स तेजो कळना. सो एक लास्टाक सांगता आनी लास्टाक तेका ओपन आमी कोण तो गोवन कोण आसा तो गोवन पल्स तेका सांगता की तूं रेडी राव, आयज सांजचे भितर नाजाल्यार फाल्यां सकाळी भितर कितें आहा तें कळटलें आनी तूं 5 वर्सां कोण जेलीन वचपाक तूं रेडी राव. आनी कोण कोणी स्प्रेड केला, कोण कोण फुडें करपाचें आहा तेंकां एक ओपन धमकी आसा. तुमी हे शेअर करचें न्हू, पूण WhatsAppार धरचें न्हू की सगळ्यांचे आमी नांवां मेन्शन करूंक शकना. आमी सांगलां कितें आहा तें ती लिंक फायंड आवट कर आनी रिटर्निंग ऑफिसर जी नॉट कलेक्टर आहा आनी चीफ ऑफिसर जी नोडल ऑफिसर आहा MCCची तिंकाय आमी हे केल्लें आसा. सो हांव मागता विरेशन हेजेर ब्रीफ करचें आनी जी पॉलिटिकल घडामोडी चल्ला, कशें इंडिया अलायन्स भिला आमकां म्हणून हे फेक न्यूज फेक प्रोपगंडा चलयता तेजेर ब्रीफ करचें. आनी कशें ज्यो पार्टीज इंडिया अलायन्स असोसिएट आहा कशें आमकां टार्गेट करता, बीजेपी टार्गेट ना सोडून आमकां कशें टार्गेट करता, कशें आमकां सकयल उडोवंक सोदता तें विरेशन ब्रीफ करचें. सगळे प्रेस भावांक माय बाबाचो येवकार. आतांच अजयान तुमकां सगळे फेक न्यूज कश्यो स्प्रेड करता आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर एलिगेशन्स घालपाची जी आयज तयारी केल्या. म्हणल्यार आयज कित्याक लागून केल्या, कित्याक सगळे दोनूय पक्ष काँग्रेस जावं बीजेपी हे दोनूय पक्ष रेव्होल्युशनरी गोवन्साक भियाल्ले आसा आनी जो ग्रावंड रियलिटी आसा ही तांकां आयज कळोन येयल्ली आसा. आतां तुमी पळयता आसतले आयज एक प्रेस कॉन्फरन्स हांवें पळयलें, तो म्हणजे गोवा फॉर्डाचें. आनी गोवा फॉर्डाचो एक एम्प्लॉई आसा जो एम्प्लॉई तेणेन एलिगेशन केलें, थोडी एलिगेशन केली. काल जशें स्टेटमेंट जे हांवें काडलेलें की हो जो विजय सरदेसाय आसा हो खट्टप्पा म्हणून, आनी हें स्टेटमेंट हांव परत एकदां सांगपाक सोदता. हो क्वेश्चन जो आसा तो म्हाका मिडियान केल्लो, तो स्टार्टिंगूच तेणें म्हटलें की इंडिया अलायन्साचेर भायर सरतात पयलू स्टेटमेंट आमचो आसलो म्हणून. आमचो इंडिया अलायन्साचेर आसलो, आमचो स्टेटमेंट जो आसलो तो आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचें जे काम कितें करपाचें आसा हेजेर आसलें. जेन्ना आमकां क्वेश्चनिंग केलें मिडियान तेन्ना हो स्टेटमेंट केलो. कारण एकूच आसलें कित्याक तेन्ना जो मिडियान क्वेश्चन केल्लो की तुमकां मशिनरीज म्हणटा म्हणून, जो विजय सरदेसाय आसा आमी रेव्होल्युशनरीज न्हू मशिनरीज म्हणटा म्हणून. आतां हो विजय सरदेसाय तेणें आतां जो ताचो एम्प्लॉई आसा तेणें एक स्टेटमेंट केल्लो आसा की लॉयल एक शब्द यूज केलो तेणें, हो लॉयल आसा म्हणून. विजय सरदेसाय लॉयल म्हाका आसपाक येता आनी म्हाका दिसता आख्खे गोंयचे लोक आसतले. गोंयचे लोक कित्याक आसतले, आयज प्रत्येक गोंयकारांक खबर आसा हो कितलो लॉयल आसा तो आनी कितली फोटींगपण बिट्रियल केल्लो आसा लॉयलाक.
ऑपोजिट म्हणटा तो बिट्रियल, नंबर 1 बिट्रियल ऑफ गोवा. म्हटल्यार जी सुरवात केली बिट्रियल करपाक ती म्हणजे विजय सरदेसाय. 2017च्या इलेक्शनाक जेन्ना निवडून येयले आणि हांव एक तुमकां व्हिडिओ प्ले करून दाखयता कित्याक तेजे नंतरूच सांगल्यार क्लियर कट सारकें कळटलें सगळें. हो व्हिडिओ आसा 2017चो पळयात. बीजेपी सरकारमध्ये आमचे पडले एक आमचा एक श्वास आणि जो बीजेपी डिरेक्टली वगैरे अल्पावत काम करता ताचे जे 90% गोंयकारांचो श्वास आणि त्याचे फुडल्या आता तुम्ही सगळ्यांनी आयकला आसतलो हो लॉयल सोल्जर जो लॉयलिटीची गजाली आयज एक प्रेस कॉन्फरन्स जाली तेंची आनी फाटल्यान तुमी आयकला 2017 होच विजय सरदेसाय म्हणटालो जो बीजेपीक जॉयन जाता जावं डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली जो बीजेपीक सपोर्ट करता तो गोंयकारांचे म्हणजे 90% गोंयकार जे आसा तेंची कस म्हटल्यार श्राप लागतले श्राप. आणि तोच विजय सरदेसाय जेन्ना निवडून येयले 3 आमदार तेंचे निवडून येयले तेन्ना होच विजय सरदेसाय पयलो आसलो उडी मारून ते सायडीन वचपाक आनी बीजेपीचो सरकार करपाक. मोदीच्या बाबतींत आनी एक स्टेटमेंट आसा ताजो सेम म्हटल्यार कितलो फोटींग हे विजय सरदेसाय प्रूव जाल्लो आसा. आमी हो व्हिडिओ दाखोवन प्रूव केल्लो आसा. अशें न्हू की बाबा तूं एलिगेशन्स करता बेश्टी नांवापुरती एलिगेशन करता अशें न्हू. हे क्लियर कट आसा आनी प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा की हो विजय सरदेसाय कितलो फोटींग तो. दुसरें आतां विजय सरदेसाय एक खुबशी हे बंडलां मारता पळय बंडलांक नंबर 1 आसा बंडलांक आनी तेजे जे एम्प्लॉईज आसा पळय तेय बंडलां मारपाक नंबर 1 आसा. कित्याक जेन्ना विजय सरदेसाय टीसीपी मिनिस्टर जालो टीसीपी मिनिस्टर जावन तेणेन कांड जे केल्ले आसा आनी गोंय कशें सोंपयल्लें आसा हे आख्खे गोंयकारांक खबर आसा. कशें तेणेन 16B ह्याच्या नांवान कन्वर्जनां केली गोंयचे कितलेशे आख्खे गोंयचे जागे जे आसा ते कन्वर्ट केले आनी सोंपयले. गोंयची जे कन्स्ट्रक्शन हाडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन हाडली आनी तेजोच मनीस तेजो एम्प्लॉई आसा तो एम्प्लॉई आयज स्टेटमेंट करता की विरेश बोरकार खंय कुर्का बांबोली मिल कटिंग जाली ते एकदां आवाज काडलो व्हिडिओ काडलो 2023 आनी मागीर तोंड भरलो. हेजोच मनीस हांव तेका याद करून दिवंक सोदता विजय सरदेसाय टीसीपी मिनिस्टर आसलो आनी टीसीपी मिनिस्टर आसलो तेका फोट मारून जेन्ना जाले मशिनरी जो म्हणटा पळय हो मशिनरी आसा हो मशिनरी म्हणून बीजेपीक जॉयन जालो बीजेपी गेलो टीसीपी मिनिस्टर जालो डेप्युटी सीएम जालो बीजेपीचो बीजेपी सरकारा अंडर डेप्युटी सीएम जालो आनी मागीर तेका जेन्ना फोट मारून भायर काडलो तेन्ना बोवा मारपाक लागलो. फोट मारून भायर काडला आनी हो मशिनरी कित्याक हे पयशाक लागून गेल्लो मशिनरी आनी कित्याक लागून न्हू. आनी आतां तेंय सांगपाक सोदता आयज तेणें एलिगेशन केला पळय कुर्का म्हणून हांव क्लियर कट खंयचो आमदार हांव आनी एक प्रश्न विचारपाक सोदता खंयचो आमदार आपूण जावन कंप्लेन घालता आनी आपूण जावन ही सगळी फायली जी आसा हांव रात दीस सकाळचो गेल्लो टीसीपी डिपार्टमेंटाक कित्याक हे रिप्लायज मेळनासले आनी आयज ते रिप्लाय म्हाज्या हातीन आसा. रिप्लाय जे हातीन आसा हे रिप्लायज हो पळय नांव मातसो झूम करा नांव कित्याक हांकां मातशें कळपाक जाय. हे बोबके मारता पळय हे बोबके हेंचे सारके हे जावपाक जाय ओपन जावपाक जाय हे बेश्टे तोंडान येयले म्हणून कितेंय उलयता. आतां हितून क्लियर कट आसा जी कंप्लेनी हांवें घातलेल्यो आसा की ही एक कंप्लेन न्हू ही कुर्का बांबोलीम आसा आदोसी मंडूर आसा विलेज पंचायत हांगा क्लियर कट म्हळ्यार नो डेव्हलपमेंट स्लोप खंय कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा तेजेर एक्शन घेवपाक हे क्लियर कट घातलेलें आसा. आनी ह्या हितून जो टीसीपी डिपार्टमेंट तेजोच फ्रेंड जो विश्वजीत राणे आसा पळय तेणेनूच कश्यो बोर्ड मिटिंग्स घेतल्या आनी बोर्ड मिटिंग्सान ह्या हांकां कन्स्ट्रक्शनाक परमिशन दिला पळय ते तेज्याच फ्रेंडान दिल्लें आसा. तो जेन्ना उलयता पळय तेन्ना तेका बसयता तुजें काडू काय म्हणटा तो
कोण म्हणटा विश्वजीत राणे म्हणटा तुझे काडू मागीर थंड करून बसता. सो ही जी गत आसा पळय हे तुका हे सगळे आसा आनी तो जो तेजो एम्प्लॉई आसा पळय तो विथआउट नॉलेज म्हणटा पळय A to Z जे सांत आंद्रे मतदारसंघात घातलेले आसा पळय हे हांवें घातलेले आसा. बिंग आमदार तूं म्हणटा बोवा मारलो ओग्गी बसोंक ना याद ना दिसता. आनी तुमी जे TCP डिपार्टमेंट जे चलयताले पळय तुमी कितें करताले पळय सगळे गोंयकारांक खबर आसा. कशी सुटकेस चालू जाल्ली आनी कशी कन्वर्जनां जाताली पळय हे सगळ्यांक खबर आसा. हे आमी सांगपाची गरज ना. आनी प्रत्येक गोंयकारांनी आयज उठपाक जाय जागे जावपाक जाय. हे फोटिंगपणां जी सांगता ही फोटिंगपणां हेंची एक्सपोज करपाक जाय. आनी असले ह्या फोटिंगपणाक लागून आयज गोंयकार आयज सोंपता आनी गोंयची जी उदरगत आसा जावं गोंयचें जे पर्यावरण आसा हें सोंपता. आनी एक सांगपाक सोदता जेन्ना आनी एक तेंचे स्टेटमेंट गेलो की म्हादेवचो जेन्ना मिटींग आसली मिटिंगेक खंय आमी येवंक ना आनी आमी मिटींग घेतल्या तेन्ना आमी खंय अटॅक तेंचेर करताले. आमी अटॅक केलो म्हणजे कितें आयज सरकार काँग्रेसीचो आसा कर्नाटकान सरकार काँग्रेसीचो आसा. अरे बाबा तितलेंय तुका कळना ह्या एम्प्लॉइजाक हेंय शिकोवंक ना काय कितें की बाबा जो सरकार ते सायडीन आसा तांकां आमी फक्त क्वेश्चन घातलेलो की तुमी कित्याक वचून सांगिना तांकां आमी येता म्हणून सांगलें. तुमी काँग्रेस सरकार जो कर्नाटकान आसा तांकां कित्याक सांगूंक ना तांकां कित्याक फाटीं घेवपाक लागना तांकां कित्याक सांगना एक्सप्लेन करूं ना की गोंयांत जेन्ना जे म्हादेव हे देंवता म्हटल्यार येता सारकें उदक हे सायडीन येता तेन्ना तुमी डायवर्जन केलें जाल्यार आमकां सफर जातलें म्हणून कित्याक सांगिना हेंय कळना ताका. हो आनी एक क्वेश्चन म्हाका आसा तेणें आन्सर करचो कित्याक ते एलायन्सान आसा हो क्वेश्चन आमी परत तुमकां करता ताका परत करता की तेणें आन्सर करचो तें कळना तांकां काय आमकां फटयता लोकांक पिशान काडपाक सोदता जशें तुमी 2017 केल्लें आसा. परत एकदा जसो विजय सरदेसाय आनी तेजी टीम मंडळी जी आसा ही मंडळी कशी फोटिंगपणां मारपाक आनी भोक्के मारपाक एक्सपर्ट जाल्ले आसा पळय हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी आतां जेन्ना जो काँग्रेसीचो आयजो कॅन्डिडेट आसा कॅप्टन निरियटो हांव तेजो एक व्हिडिओ प्ले करून दाखयता जो विजय सरदेसाय तोच एक्सपोज करतालो. तेणेनूच कितलेंदा ताका एक्सपोज केल्लो आसा आनी कितलेंदा ताणें हें केल्लो आयज हातीक हात धरून तो एकटे आसा. मुद्दम व्हिडिओ पळोवन खूप लोकांक आमच्या चडशा लोकांक गोंयचे खबर ना वॉट इज दीस मीडिया की नाल फोटींग बुदी पळय आसा त्यो कमिंग विथ डिफरंट टर्म्स. दोग जाण आसा हू आर ट्रायिंग टू put the people in such a spin that nobody will come to know what nonsense is going on. सो तुम्ही आयकलें आतां की फोटिंगपणां जे स्टेजींचेर जी प्रेस कॉन्फरन्सां घेवन एक्सपोज जो केल्लो आयज ते वांगडा आसा आनी वांगडा रावन कितें करतले आनी हो जो खटप्पा आसा हो कितें करतलो. परत फोटिंगपणाचे धंदे हे जे गोंय सोंपोवपाचे धंदे आसा पळय हे चालूच उरतले. आयज गोंयकारांनी जागृत जावपाची गरज आसा. कशी हेंची सेटिंग आसा बीजेपी वांगडा मेळोन ही कळोन येता. कारण जे बॉन्ड्स जातले ह्या प्रत्येक जो पक्ष आसा तांकां हो डेप्या कडल्यान बॉन्ड्स पावल्ले. आनी आयज परत एकदा सांगता हो विजय सरदेसाय जो आसा तो जो डेप्याची बायल आसा पल्लवी डेपो हेज्या अगेन्स्ट अजून पर्यंत एकूय स्टेटमेंट काडलो ना. जी बीजेपीची कॅन्डिडेट आसा एकूय हे काडूं ना. कित्याक काडूं ना आनी तो वयल्यान आनी एक सांगता विजय सरदेसाय आनी एक सांगता की बाबा आपणाच्याच मतदारसंघात आतां हो एक जोक काय कितें आपणाच्याच मतदारसंघात म्हणजे फोंडा मतदारसंघात तांकां चड मतां पडपाक शकता बिकॉज ऑफ ब्रँड नेम्पो म्हणटा. म्हटल्यार आयज हो विजय सरदेसाय आपणाची कॉन्स्टिट्युएन्सीन सांगता तेणें हरशीं उलोवंक जाय की बाबा आपूण इंडिया अलायन्साक फूल फ्लॅज सपोर्ट करतलो आपूण जाता तितली मतां हाडून दितलो आनी खंय ना खंय तांकां लीड मेळोवन दितलो. मात तोच एमएलए जावन आपणाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो एमएलए जावन तो म्हणटा की बीजेपीक लीड मेळोवपाक शकता. म्हटल्यार हो खटप्पा न्हू नाल्यार आनी कितें. हो आनी एक प्रश्न व्हडलो कित्याक प्रत्येक वेळा ही फोटिंगपणां जी आसा ही विजय सरदेसायची एक्सपोज जाल्ली आसा. आनी हे जे जॉयंट वेंचर म्हणटा जॉयंटली वचपाक सोदता कोण कोणाचो घात घेयत आनी कोण कोणाचें कशें कितें करीत नेम ना. कित्याक पयलू कितें उलयताले लॉयल करून जे स्टेटमेंट येता पळय पयलू कितें उलयताले आतां कितें उलयता हितून तुमकां व्हिडिओ एविडन्स दाखयला. आतां कितें उलयता तो आनी पयलूचो
म्हळ्यार हे खंयच्यान खतखते चालू आसा पळय हे सगळ्यांक खबर आसा, खंयच्यान तांकां कितें कितें गावता आनी खंयच्यान कितें कितें कशें चल्लां आनी कशें हे सेटिंगां करता पळय हे सगळ्यांक खबर आसा. आयज गोंयकारांनी जागृत जावपाक जाय. आमी बेश्टे उलयना, हेय तुमकां सांगता, आमी बेश्टे उलयना, आमी विथ एविडन्स उलयता आनी हे जे एविडन्स आसा हे पुरावे क्लियर कट दाखयता की हेंची दोगांची सेटिंगां जाल्ली आसा आनी सेटिंगाक लागून हे गोंयाक काबार करून उडयतले. सो आनी चड वेळ घेयना, कित्याक हेंकां गोवा फेवडाचो जो एक एम्प्लॉई आसा तो एम्प्लॉईक हांव परत एकदां सांगूंक सोदतां, तुजे कडेन समज आन्सर आसा न्हू जाल्यार यो आनी परत प्रेस कॉन्फरन्स घे नाल्यार मिटींग घे आनी मिटिंगेक जाप दी की बाबा 2017 जो लॉयल म्हणटालो पळय ती लॉयलिटी खंय गेल्ली, लॉयलिटी खंय गेल्ली 2017ची. लोकांक फटयले जेन्ना कॉल म्हणटा ते काँग्रेसीक दिले आनी काँग्रेस आयज खंय आसा, आयज सोड आख्खी काँग्रेस पावली ते सायडीन, खंय बीजेपीन पावल्या. स्टार्ट तुमी केली आनी तुमकां फॉलोअप जो आसा तो 10 जाणांनी केलो, 10 काँग्रेसीच्या आमदारांनी केलो आनी आतां 8 काँग्रेसीच्या आमदारांनी केलो. म्हटल्यार सगळे लोकां कडेन एकूच मागता की आयज लोक जागृत जावंक जाय, लोकांनी तकली आपणाची ओपन करपाक जाय, ओपन मायंड चिंतपाक जाय की फाल्यां समज हे परत निवडून येयले नाल्यार परत उडयो मारून वयतले आनी परत गोंयकारांचो घात करतले. आणि एक ऍड करता तो जशें की विरेशान सांगलें की प्रेस कॉन्फरन्स ती गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे स्पोक्स पर्सन घेतली, तो म्हणपाक लागलो की आमी फक्त इंडिया अलायन्साकूच टार्गेट करता, परत इंडिया अलायन्सकेच टार्गेट करता. बाबा मातशी स्टडी करून यो, तुमचो आम आदमीचो जो सीएम आसा पंजाबात भगवंत मान तेका थंयसर काँग्रेस टार्गेट कित्याक करता? दिल्लीन काँग्रेस परत आम आदमी पार्टी टार्गेट कित्याक करता? बेश्टे तुजो कटप्पा कितें सांगता म्हणून तूं जैनासतना कित्याक प्रेस घेवंक येता? लॉज कित्याक करता आपली तकली तरी यूज कर मरे. तूं बरो मनीस म्हणून बरो स्पोक्स पर्सन आमी तुका आमकां इतले दीस आमी मानताले तुका, तो कटप्पा सांगता म्हणून बेश्टे कितेंय करनाका. आनी दुसरे गजाल तुमकां म्हणटा की इंडिया अलायन्साकूच टार्गेट करता, नाजाल्यार कित्याक आमी बीजेपीक टार्गेट कित्याक करना? मातशी आमची प्रेस आसा 20 मिनटाची आमी प्रेस घेतली थंयसर आनी लास्टाक एंडाक मागीर आमकां क्वेश्चन विचारलो तो विजय सरदेसायन तुमकां कितें तरी म्हटलां म्हणून तेजो रिप्लाय दिला. आमी पयलींसान टार्गेट करूंक ना नाल्यार कितें करूंक ना, तो आमचो रिप्लाय आसलो तेका. सो मातशी प्रेस आसा. आनी सकयली जेन्ना पणजे आमी प्रेस घेतले तेन्ना दोनूय पार्टीन टार्गेट केला. आमी पयलींच्यान म्हणटा की हे जे अलायन्स आसा हे अलायन्स जे कॅन्डिडेट्स आसा दोनूय कॅन्डिडेट आसा जे बीजेपी एक तो हिंगा सिनियर ग्रँडपा आनी थंयसरलो कॅप्टन, हो कॅप्टन फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता जेन्ना गोंयचो हांव जालो तेन्ना विजय सरदेसाय जेलीन घाल म्हणटालो आनी आतां कित्याक तेज्या वांगडा उगी आसा? आनी आतां जो दिगंबर कामत आसा जो देवाची ओत घेवंक गेल्लो देवळान गेल्लो तेन्ना हो नासलो वांगडा कॅप्टन नासलो कॅन्डिडेट म्हणून, तर तेजें कितें जालें? तेजें कितें सांगलें? सो हे कॅप्टनान सांगचें आमकां कशें कितें तें. आनी इंडिया अलायन्स हितूनसून कळटा एक बिलां सामकें बिलां म्हणून आनी आर्जीक बिलां म्हणून की तेंची 15 मिनटाची प्रेसान पयलीं 7 मिनटां ते नॉर्मल उलयता आनी बाकीचे सगळे आर्जीचेरूच आसता. हे कितें नाका जाल्लें? हे नाका जाल्लें. तुमचो मॅनिफेस्टो आउट कर, सांगा मरे गोंया खातीर कितें अलायन्स करता. मातसो तो नेक्स्ट टायम कितें सांगता आमच्या आमदाराचेर उलयच्या पेक्षा मातशी स्टडी कर, मातशें बस कट्टप्पाच्या वांगडा बस. कित्याक कट्टप्पा जो बाहुबली आसलो तो खूब लॉयल आसलो. हो लॉयलाचें कितें आमी ती व्हिडिओ पयलींच सांगला कितें आहा तें तुमचें लॉयल. हो 2017 हेणी सुरवात केली बीजेपीन वचपाचें, बीजेपीन सपोर्ट करपाची सुरवात हेणी केली. ही तेजी लॉयल्टी. तेका पळोवन काँग्रेस गेले, मागीर परत आनी 2022 काँग्रेस गेले. सो अशें आसा. हो कॅप्टन आमी पयलींच म्हणटा एक तो व्हिडिओ येयल्लो की हातीन झाडू धरून खंय कमळाक खंय सकयल उडयतले. हे म्हाका दिसता सगळे एकूच हातीन झाडू हात झाडू आनी नाल सगळे एकूच. आतां तुमकां सांगता कशें एकूच ते. आनी हे सगळे बीजेपीच पाड. हात झाडू मागीर हात एकूच कशें तुमकां सांगता. जेन्ना मायनींग स्कॅम जाले 2012 मागीर तेणें सांगतालो हो कॅप्टन सांगतालो की काँग्रेसीचेर सगळे अमावंट 35,000 crores रिकवर करपाक जाय. आयज तेच तो हाती वांगडा फुडें सरलेलो कॅन्डिडेटूय जाल्लो आनी आतां तांकां सपोर्ट करता. तेन्ना अमित पालेकरान 2002 बायल मेल्ली, तेजी सेल्डी 2013 केली. तेन्ना व्हडलें लँड स्कीम जाला ते दूध का दूध पानी का पानी कितें तरी जावपाक जाय म्हणून तो होच कॅप्टन सांगतालो. आयज तेजेच वांगडा तो हातीन हात धरून झाडू मारता. आनी होच विजय सरदेसाय पयलीं म्हणटालो की
हो नाल कुसलेलो नाल आसा तेणी सिस्टीन बी हाडली मडगांव व्हडली मिटींग घेतली आयज त्याच नालाच्या वांगडा हो वांगडा हात धरून आसा सो हितूनसून कळटा हे सगळे बीजेपीचेच सगळे षडयंत्र आसा आणि हे इंडिया अलायन्स आमी तरी तितले सिरियसली ह्या फुडें घेवपाचे ना आयज कितें आसा तेजें फायनल हेच्या फुडें आमी गोंयकारांक आमचें विजन सांगतले आमचे गोंयकारांचो आवाज आणि गोंयकारांचो विश्वास हे पार्लमेंटान व्हरतले देव बरें कट्टप्पा लॉर्ड असलो न्ही बाहुबली तर कट्टप्पा कित्याक विजय सरदेसाय पळय कट्टप्पा म्हणल्यार तुमी पळयला आसतलें फाटल्यान कशी सुरी घालता म्हणल्यार जो विश्वास बाहुबलीन तुमी पळयला आसतलो जो विश्वास कट्टप्पाचेर दवरिल्लो बाहुबलीन तेन्ना जेन्ना काँग्रेसीन हेजेर विश्वास दवरलो सगळे तेका सिटां सोडल्या नंतर जी फाटल्यानच्यान सुरी तोपली तुम्ही पळयला आसतलो फाटल्यानच्यान सुरी तोपून मारून उडयलो तसो काँग्रेसीक मारून उडयलो आनी तेच्या नंतर तुमी हिस्ट्री पळयली आसतली 2017ची एकूच आमदार लास्ट उरलो तेंचेर एकूच सगळे गेले सगळे म्हणजे डायरेक्ट तेंकां क्लीन स्वीप दिली ते सायडीन आनी तोय बी मागीर आतां गेलो तो एक आमदार आसलो तो मागीर इलेक्शन जालें निवडून येयलो 2022चे इलेक्शन जालें निवडून येयलो तोय गेलो म्हळ्यार ते टोटल 8 जाण परत गेले सो हेकाच लागून हेका खटप्पा म्हणटा कित्याक हेणें फाटल्यान लॉयल म्हणून तेजेर जो विश्वास केल्लो पळय ते फाटल्यानच्यान सुरी तोपलेली आसा फुडल्यानच्यान न्हू कित्याक तेणेन पयलू प्रिपोल अलायन्स केली आनी मागीर पोस्टपोल बीजेपीन गेलो ओके आणि तो पळय तो जेन्ना अनावन्स जालो कॅन्डिडेट तो हांगा 10 दीस नासलोच आनी वयल्यान शॉकिंग ते दीस तेन्ना प्रेस जाल्ले तो मिडियाचेर चावता आनी सॉरी सोदून म्हणा हें कितें नाका जाल्लें हें कितें नाका आनी 10 दीस तूं खंय गेल्लो जेन्ना कॅन्डिडेट अनावन्स केले आनी इतले व्हडलो ते तेंचे कंपनीन कॉर्पोरेट्सान बॉन्ड्स दिला तेगे आयज इतलो ना मरे हरशी तूं फटफडटा मरे कितें जाता रोखडीच बायट पेट्टा मरे बॉन्ड्साचेर तुजें उतर कित्याक ना तुवें काय घेवना मरे तुजें चल्ले जाल्यार काँग्रेसीन घेतला म्हणून ओगी आहा तूं कॅन्डिडेटाचेर एकूच शब्द उलयना मरे तूं तो डॅम्पो ब्रँड म्हणटा तो बीजेपी ब्रँड म्हणटा कॅन्डिडेटाचेर उलय ते आरचे सकयल देऊन तेजे ते हो मागीर वयता मिडियाक सारकी बायट तेजेर उलय मरे 2 सेनापती धरला कॅन्डिडेटान 2 सेनापती धरलेले आसा एक रवी नायक आनी एक हो आमचो दवडीकर तेजेर उलय मरे तूं बीजेपीच्या कॅन्डिडेटाचेर कित्याक उलयना म्हणून आमचे विरेचन म्हणला की कट्टप्पा लाल आसलो मात तेणी एक काम रॉंग केल्लें की तेणी फाटल्यानच्यान सुरी मारलें आतां तेच करता 2017 तेच केल्लें मागीर काँग्रेसीन 2000 परत तेच केलें मागीर बीजेपीन काँग्रेसीन परत 2022 केलें आनी आतां हे तुमकां ग्रँड पा तुमी बसयला आनी कॅप्टन बसयला पळय तेच जातलें इंडिया अलायन्स सिरियस ना म्हणटा तुमी आनी तांकां ऑफर दिता ना हांव आनीक सांगपाक सोदतां जो विजय सरदेसाय आतां सगळे म्हणटा इंडिया अलायन्सान आसा इंडिया अलायन्सान तो जॉयंट जाल्लो आसा हांव एक विचारपाक सोदतां जो पारिमो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा एक फिश मिल येता फिश मिलान कोण आसा खबर आसा तुमकां तो घोडगे म्हणून तो फिश मिलान तेजो स्टाफ जो आसा एम्प्लॉई जो आसा तेजो एम्प्लॉई थंय फिश मिलान आसा आनी तेका परमिशन कोणान दिलें कोणान IPV परमिशन कोणान दिलें तेका बीजेपीन दिलें म्हणल्यार आतां जो बीजेपीचोच मनीस इंडिया अलायन्सान आसा हें क्लियर सिद्ध जाता थंय इब्राहिम मुल्लाचे आसा इब्राहिम मुल्लाचो कोण थंय पार्टनरशिपान आसा सो हे सगळे मनीस जे आसा ते हेजेच मनीस आनी ते आयज खंय ना खंय ते पार्टनरशीप करता आनी तितून भितर आयज तो भितर सरलेलो आसा म्हटल्यार हितून कळोन येता की बीजेपीचो जो लिंक आसा हो लिंक थंय क्लियर जाता हो फॉवर्डाक डेम्पो कडल्यान मेळा म्हणटा तुमचे पळय हे हांवें सांगपाची गरज ना ऑलरेडी बॉन्ड्स आउट जाल्ले आसा हे क्लियर कट आसा आनी भायल्यान कितें मेळ्ळां तें तांकां खबर आसतलें बट क्लियर कट आसा गोवा फॉवर्डाक आपाक जावं बीजेपीक जावं काँग्रेसीक हांकां सगळ्यांक बॉन्ड्स जे आसा ते डेपो ग्रुपान दिल्ले आसा आनी डेपो ग्रुपाचो चेअरमॅन कोण आसा तेय तुमकां खबर आसा सो हितून आनी कांय लिपोवपाचें कांय ना बॉन्ड सोडून पळय बॉन्ड्स एक स्कीम सेपरेट आहे मागीर वॉलंटरी कंट्रीब्युशन जेन्ना कंपनी डेम्पो कंपनीज करतात तेच्यानी केला काय ना ते तेंच्यांनी आउट गोवा फॉरवर्ड पार्टीन आउट करचे केला काय ना ते वॉलंटरी तांकां कंट्रीब्युशनूय करपाक अलाउड आसा बॉन्ड्स ही अनकॉन्स्टिट्युशनल पे तेच्यानी केला ते आउट ऑलरेडी जाल्ले आसा भाऊ म्हणजे देव जायना कोण बीजेपी भाऊ आतां ते तुमी हें करचें पडटलें कित्याक बीजेपी आयज खंय ना खंय हांकां डिक्टेट करता आनी त्या टर्म्साचे थ्रू ते चलता कशें जालें न्हू एक पोस्ट फेसबुकार एक पोस्ट पाहिलं होतं रिगार्डिंग डोडा रिअल एस्टेट एजन्सी आनी 9 लाख स्क्वेअर मीटर जागा घेतला पण तुमी अवेअर अबाउट दॅट थिंग आमकां पळोवचें पडटलें कित्याक हांव तुका डायरेक्ट स्टेटमेंट कितें एक्झॅक्टली कितें जाला तो मॅटर सारको चॅक करचो पडटलो एक आमी चॅक करता आनी मागीर यू अवेअर अबाउट दॅट थिंग नो आणि आम्ही काल सोशल ॲक्टिव्हिटी एक प्रेस कॉन्फरन्स की
RG पार्टी विथड्रॉ करपाक जाय टू कम इन द पावर पळय सगळ्यांचे आपापणाचे तकलेन कितें येता पळय ते सांगता आसतले हेच सोशल एक्टिविस्ट कोण सोशल एक्टिविस्ट आसा पळय गेल्या ते इलेक्शनाक बसलेले आनी आतांय बसता म्हणटाले आमी रावल्ले केन्ना फॉर्म फिल करता अजून पर्यंत तरी ते फॉर्म फिल केल्ले ना म्हाका खबर ना कित्याक फील करूं ना ते तेंच्यांनी करपाक जाय आसलें मागीर कळटलें आसलें सोशल एक्टिविस्टाक आनी एक आमी तो ऑफर इंडिया अलायन्साक दिल्लो सोशल एक्टिविस्ट रिप्लाय कित्याक करता खबर ना कित्याक आमी पॉलिटिकल पार्टींचे ते अलायन्स तांकां दिल्लो हेंकां कित्याक तेंकां त्या सारकें पयलीं सांगलेलें की हिंकां फुकट सवाय तो मेवला तो ग्रावंड थंयसर ते घेता आनी दुसरी गजाल आहा ते घेतलोलो कित्याक तेंच्यांनी कित्याक प्रेस कोणाक तरी खंय समज येयला म्हणून तेणें प्रेस घेतलो अरे बाबा त्याच दिसा आमच्या कॅन्डिडेट एफिडेवीट केला 5 केसीर फेक केसीस तेगेर गोंया खातीर वावरतालो जावं तो मेलावल्यो जालो जाल्यार ग्रावंड जालो जाल्यार इलिगल बस्ती डॅमेज तेगेर उलया मरे तुम्ही तेंकां क्वेश्चन विचारपाक जाय हे 5 केसीस तुम्ही कित्याक उलयना एक केसीक लागून तुम्ही इतले जाण 10-15 जाण जाले वर्ल्ड 5 केसी घातला मरे तेगेर कित्याक उलयना आनी स्वान केला केसीस इतल्या पेपराचेर येयला आवडटा तेगेर तुमी उलयना आमी ऑफर केला बाबा एक पॉलिटिकल पार्टीन एक ऑप्शन हा पॉलिटिकल पार्टी सेटअप करा तुमकां जाय जाल्यार आमी प्रोसेस केली सांगता मागीर करपाचो विरेश मी सावथान तू प्रचाराक भोंवला खंय पण प्रचार भोंवला कितें चालू हय प्रचार आमचो खूब बरो चल्ला आनी ऑलमोस्ट चडशे कडेन आमची डोर टू डोर कॅम्पेन जी आसा ती कंप्लीट जाल्ली आसा थोड्या भागांनी उरलेले आसा कित्याक आमी ग्रावंडार वयता लोकांक मेळटा आनी अवेरनस करता हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा आनी गेल्या ते इलेक्शनाक पासून 2022 इलेक्शनाक पासून आमचे प्रोसेस तसो जाल्लो आनी आमचें जें काम आसलें तें लोकां कडेन 1-to-1 कनेक्शन आसलें आतां बाकीच्यो पॉलिटिकल पार्टी तुमकां खबर आसा ते वयतले एक कडेन रावतले मिटींग घेतले जावं कोणाक मेळटले थंयच्या थंय ते पंचांक धरप सरपंचांक धरप तशें आसता पण आमचें आसता ते ग्रावंड कनेक्टिविटी ग्रावंडार आमी आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा ते मेळटा अवेरनस करता लोकांक सांगता पटोवन दिता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स कित्याक गरजेची आसा आनी कित्याक लागून तुमी मत मारपाक जाय सो हे आमी ऑलमोस्ट चडशे प्रमाणे आमचे कंप्लीट जाल्ले आसा आनी म्हाका दिसता येता ते 10 दिसां भितर आमी टोटल हे कंप्लीट करता आमचे ऑलमोस्ट फर्स्ट राउंड कंप्लीट जाल्लो आसा सेकंड राउंड आमचे ज्यो मार्केट विजिट्स आसा म्हटल्यार हेच्या पयलीं आमी मार्केट विजिट्स मिटिंग्स बारीक बारीक ज्यो मिटिंग्स आसल्यो त्यो घेतलेल्यो आसा कॉर्नर मिटिंग्स घेतलेल्यो आसा आनी आतां जे फायनल राउंडान आमचो जो आसतलो तो मार्केट विजिट्स जावं बाकीच्यो थोड्यो आमच्यो मिटींग मेजर मिटिंग्स आसतल्यो त्यो आसतल्यो विरेश आयज एक बिचोले लायनमॅन काम करता सो तेचेर कितें पळय गेल्या ते असेंब्लीन विधानसभेन एक पर्वरीचो भुरगो असोच जेन्ना शॉक येवन ताका एक्सपायर जाल्लो लायनमॅन तसो कुडकाई सेम इन्सिडंट जाल्लो आनी तेन्ना जो मिनिस्टर आसलो तेणें एक स्टेटमेंट दिल्लो की आपूण तांकां हे करतलो सेफ्टी प्रिकॉशन्स जावं बाकीचें कितें आसा हें दितलो म्हणून आतां आयजच्या इन्सिडंटान परत कॉल केला की आयज तो भुरगो आनी तो आयज भुरग्याच्या फॅमिलीचेर आयज कितें जातलें कित्याक म्हाका पासून पळोवन तो फोटो पळोवन पासून म्हाका सारको दूख दिसलो कित्याक वयर एक भुरगो आसा आनी ताका असो इन्सिडंट जावप खूब वायट गजाल आसा आनी हेका खरें म्हटल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आनी मिनिस्टर गेले ते फावट स्टेटमेंटां काडटा म्हटल्यार एवरी नाव एंड देन जेन्ना विधानसभेन स्टेटमेंटां काडटा तेच्या फाटल्यान मागीर कांय जायना आनी हेणें खरें म्हटल्यार मिनिस्टरान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय कित्याक मिनिस्टरान जे एम्प्लॉईज तेंचे आसा तांकां क्लियर कट डायरेक्शन दिवपाक जाय जावं तो जेई जावं तो एई कोणीय आसा तांकां डायरेक्शन दिवपाक जाय की बाबा वयर सोडला आनी कशें ऑन कसो जालो चार्ज कशी जाली सो हें इम्पॉर्टंट आसा सो खरें म्हटल्यार मिनिस्टराचें म्हाका दिसता हेजेर लक्षूच ना कित्याक लक्ष आसलेलें हांगा इतले इन्सिडंट जावचे नासले आतां एक इन्सिडंट जालो तर दुसरे भशेन कंटिन्युअसली आतां इन्सिडंट जायत आसा आनी हे पयलू तरी इतले जायनासले आतां चड जाल्ले आसा आनी एक तुमकां सांगपाक सोदता ह्या जे आमचे एम्प्लॉईज आसा तांकां बाबड्या इन्शुरन्स बसून ना आयज सादें तांकां इन्शुरन्स ना जाल्यार फुडें तेंची फॅमिली कशी हें करतली फॅमिलीक बसून कितें फाल्यां हेल्प जाय ना ती बसून येवपाक ना हांवें डिमांड बसून केल्लो विधानसभेन की तांकां इन्शुरन्स जावं बाकीच्यो फॅसिलिटीज प्रोवायड करच्यो कित्याक अशे एक्सिडेंटल इन्सिडंट केन्ना जाले ना एटलिस्ट तें तरी मेळटलें म्हणून पण त्या पासून अजून जाल्लें ना सो हो जो सरकार आसा हो बीजेपीचो सरकार आसा हो सिरियस ना ह्या बाबतींत की सेक्युरिटी आनी सेफ्टी कशी प्रोवायड करपाची आमच्या एम्प्लॉईजांक इंजिनियर्स आसा आपलें काम सिरियसली करना पळय अशेंच जालें न्हू आतां सरकार सिरियस ना जाल्यार ते आनी कितें सिरियस आसा तेय योगी रावचे पडले ते थंड रावता आसतले सुशेगाद रावता आसतले तांकां स्ट्रिक्टनस आसपाक जाय न्हू फाल्यां कितें इन्सिडंट जालो ना तेंच्यांनी येवन पळोवपाक जाय तेंच्यांनी स्टॉप करपाक जाय लायन जी आसा लायन जेन्ना हें आसता तेन्ना जेईन थंय रावपाक जाय आतां मेजर कितें फॉल्ट आसा जेईन रावन तें बंद करपाक जाय ते सुशेगाद रावता फाल्यां आयज अशें जाल्लें आसा की हे कोणाक घेता पळय ते इन्फ्लुयन्स ताचेर घेता आनी ही परिस्थिती अशी जाता की इन्फ्लुयन्स आसा न्हू आपणाचो फाल्यां कितें जाल्यार आपूण थंय वयतलो तें जातलें थंड जातलें अशें जाता सो हें जावपाक जायना ट्रान्सपरन्सी आसपाक जाय आनी ही सेफ्टी प्रिकॉशन आनी सेक्युरिटी जी आसता म्हटल्यार गव्हर्मेंट सेक्युरिटी जावं इन्शुरन्स हें मेळोवपाक जाय ओके थँक्यू
थँक्यू हेजे कितें तुमचे ऑफर दिल्ली लास्ट डे तो ऑफर केला नव्हता इंडिया तुम्ही दिले किती response दिला? तुम्ही 3 हा, ठीक आहे. इंडिया एअरलाइन्साक ऑफर दिली तो लास्ट डे बाय केलो पळय तेंच्यांनी तुम्ही पळयला आसता तेंच्यांनी रोखडीच प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी तेंच्यांनी तेंचो जो अनाउन्समेंट आसा म्हणल्यार ते आपूण अटी घेवपाक रेडी ना जावं गोंयकारांचे म्हणजे गोंयकारांचे जे आमी डिमांड घातलेले गोंयकारांक कितें जाय म्हणल्यार तुमी म्हादय उदकाचो प्रश्न आसा हो जाय दुसरे आमी घातलेले स्लम्स डेमोलिशन हे नॉर्मल आसा स्लम डेमोलिशन म्हटल्यार कितें जे संविधानान बरयल्लें आसा ते तितून तुमी सपोर्ट करपाक जाय आनी तिसरें आहलें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हें तेंच्यांनी सांगलें की आमकां ती गरज ना मागीर तुमी पळयला आसतलें मिडियाक पासून रिप्लाय दिता आसतना कशें रिप्लाय दिताले ते उलयता आसतना पासून अशें उलयताले की आमकां कांय खबरूच ना आमी कांय नको म्हादय बाबतींत नको ते आतां कांय ना म्हणल्यार एक टायमार तुम्ही बोवाळ घालताले तुम्ही सगळे व्हडले उलयताले भाशणां व्हडली करताले मिटिंगी व्हडली करताले मात जेन्ना इलेक्शन आतां लागीं पावलें की तुमकां ते सायडीन 100% इफेक्ट जातले म्हणून तुमी तोंड बंद करून ओग्गी आसा सो हितून क्लियर कट कळटा की तांकां आयज खंय ना खंय गोंयकारांचो जो हक्क आसा जावं म्हादय जावं इनलिगल स्लम्साचे जे आमचे कोमुलता जागे साल्वार करपाचे जावं गव्हर्मेंट जागे साल्वार करपाचे जावं आमचे पोगो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हणजे नीज गोंयकार कोण हेंचो डिमांड कितें आसता मॅनिफेस्टो हेजेर तांकां कांयच उलोवपाचें ना जावं मॅनिफेस्टोचेर घालपाचें ना थँक्यू थँक्यू